वाड्यार कोण येना सांगपाचें म्हटल्यार की आमच्या गांवांत कोण वळखत ना. सो आमी विजन दवरलें की कितें तरी डिफरंट करया. डिफरंट अशें करया की आमी सगळ्यांचो फुटबॉल पडपाक जाय. आमी एक अशें तळयेचो नॅचरल वेन आमी यूज करपाक आमी पाशाणी मंदिर दाखयलें. तर पाशाणी मंदिर करतले म्हणजे कितें दाखोवपाचें, वॉटरफॉल दाखयले, खंयचे तांबडे दाखयले आनी ताका एक लूक दिलो फातराचो. सो तेतून इतले व्हायरल जाले रील की आतां नो डावट की आमकां जे विजन आसलें तें सक्सेसफूल जाला. लोक रेडयेच्यान, लोक कुडाळच्यान, काणकोणच्यान, माशेलचे लोक सुद्दां हांगा येयल्यात पळोवपाक एक्चुअली कितें डिफरन्स जाला केला काय म्हणून युनिकनेस ते पळोवपाक हांगा येयल्ले लोक. आनी मातयेचो केला सो ताका ते 3 टायपाचे वॉटरप्रुफींग केलें. सो वॉटरप्रुफींग 3 डिफरंट लेवलचे केला. सो ते कशें कितें उदक फाल्यां तेजेर पडलें न्हू तर देंवपाक जाय. सकयल्यान ताका उदक ऑब्जर्व जावपाक जायना म्हणून ताका बेज केला. सो ती हायट दिला तितले उदकाची मेळ जातलो. आमी वॉटरप्रुफींग ताका एक लेयर दिला. कंप्लीट वॉटरप्रुफींग ना. वयल्यान तेजे कशें एक मुर्ती आहा तेजेर उदक पडलें काय ते सकयल देंवतले तो ऑब्जर्व करचें ना. बट आतां हे जर आमी उदकान दवरलें ना भितरल्यान ऑब्जर्व करून हे उदक आंगान जिरूंक शकता. सो तो इको फ्रेंडली आसा. ह्यो कॉन्सेप्ट कसो कितें कॉन्सेप्ट हांव लास्ट 30 इयर्स म्हाज्या घरान डेकोरेशन करतालो. सो हांव सदांच चिंततालो तळी कशी कितें करपाची, कितें युनिकनेस कितें आनी तेजे USP कसो यूज करप. युनिक पॉयंट तेजो आतां असो आसलो की नेचर. सो आमी हे बांबू जे आहा पळय तशेंच दवरला. ते शेवळा आहा पळय ते आमी कांयच क्लीन करूंक ना. ते बांबूय कट करूंक ना कांय दवरून नॅचरल जे सगळे आहा ते डिस्प्ले केल्ले. आनी हितून हांव एक सांगूंक सोदतां की हांव पेडणेकार जे लोक म्हाका आमकां रिस्पॉन्स दिला हांव तेंचे खूब आभार मानता. स्पेशली जे गोंयचे जे बाकीचे कोण्यासून येयल्ले आहा पळय तेंचे आभार मानता. आनी ही मुर्ती आमी जेन्ना हाडलेली पळय तेन्ना आमी एक तोरशा गांवांत एक देवूळ आहा थिंगाचो माजी सरपंच सूर्यकांत तुरस्कार तेणी आमकां खूब हेल्प केला. हांव तेजेर थँकफूल म्हणटा. आनी तशेंच तेंच्या गांवच्या लोकांनी आमकां हेल्प केला. सो तांकां हांव थँकफूल म्हणटा. आनी तेंच्यांनी हे लोकां तोरशाच्या लोकांनी स्पेशली येवन हे विजीट करून तेजो लाभ घेवपाचो. गांवांतले म्हाजे सगळे भुरगे आसले स्पेशली अरावंड म्हाजे 25 गांवांत भुरगे आहा. सो तेतूंतले कितें 3-4 जाण गोवा टुरिजम लायफ गार्डान कामाक आहा. सो ते स्पेशली हांगा भितर देवून काम करताले, हेल्प करताले. डे टायम काम करी रातचे हांगा काम करताले, हेल्प करताले. तशें आतां ते आमकां इतलो रिस्पॉन्स मेळ्ळा लोकांचो. दिसाक अरावंड 3000+ लोक येता. आनी आमकां आतां लोकांनी सांगूंक सोदता पेडणेकारांनी की तुमी हे कंटिन्यू दवरा. तुमकां कितें मदत जाय आमचे कडसून कितें जाय एज अ पेडणेकार कितें पेडण्याचा राजा म्हणून तुमी नांव दिल्लें ताका आमी तुमकां सपोर्ट करता म्हणून खूब जाणांनी सांगला. एप्रोच जाला पेडण्याचे स्वता लोक. सो हांव तांकांय थँकफूल म्हणटा. आनी तेंच्यांनी आमकां अशें केन्ना येवन आपलें विजन सांगपाचें आनी आमकां कितें आयडिया दिवपाची इन फ्युचर आमी कंटिन्यू करतले.